Non clearance of legacy waste dump at Hidland Sadan in Mormugao. Speaker sir, म्हाका दिसता हो प्रश्न हांवें कमीचदा झिरो आवर्साक तिनदां मेन्शन केला, कॉलिंग अटेन्शन हाडलें, क्वेश्चन आवराक घातलें, डिमांडान उलयलो. आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर स्वता आमच्या मुर्मोगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन येयलो, तेणें इन्स्पेक्शन केलें, बट तरी पासून तो लिगसी वेस्ट आसा, जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तेणें तो अजून पर्यंत थंयसरलो काडलेलो ना. लास्ट टायम आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आमच्या 21 तारखेक इनॉग्रेशनाक लागून येयलो ब्रिजाचेर, तेन्ना स्वता सीएमान विचारलें, हो अजून कित्याक काडूं ना काय म्हणून. आनी अजून पर्यंत आसा. कॉन्ट्रॅक्टराचेर एक्शन जावंक जाय आनी अजून पर्यंत म्हाका एश्युरन्स ठीक दिलेलें. आहे सर, हांव स्वता कॉन्ट्रॅक्टराक सांग हेका सांगता, आमच्या वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन हेका वचून चॅक करपा लायता आनी काडूंक लायता, पण परत मात थंय आनी घालूं नाका. म्युन्सिपालिटीक तितकें सांग. थोडे कडेन कितें संवय जाल्ली आहा, आमी सगळें क्लीन करता आनी परत तुमी लिगसी डंप करीत आसता. न्हू सर, तो थंयसरूच आसा सर, 5 वर्सां जालीं. तो पळयता म्हाका कित्याक फक्त क्लीन कितें जाला तो पळयता. करून दी. कोण कॉन्ट्रॅक्टर तो पळोवन तेका काडपाक लायता. ताका फक्त क्लीन करून दिवपाक दिव्या राणे. जाय सर. डॉक्टर.